बाळी वाठारांत उदकाची पायपलायन फुटप हे नेमान परंपराच जावन रावल्या। वाठारांत उदकाची बरीच नासाडी जायत आसा। एक पायपलायन दुरुस्त जाता म्हणसर दुसरे कडेन पायपलायन फुटपाच्यो घडणुको उक्ताडार येत आसात। हे घडणुकेचेर आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावतान पुराय माहिती दिल्या। पळयात। गोवा 365 2 दीस पयलीं दाखयल्लें की हांगा बाळ्ळी ह्या गांवांत उदकाच्यो पायपलायन ह्यो फुटत आसा म्हणून आनीक आज परती आनी एक उदकाची पायपलायन जी आसा ही बाळ्ळी वाठारांत जे देवूळ वाड्यार वचपाचो रोड आसा थंय सद्या फुटले कडेन आसा आनी हो मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड आसा आनी ह्या मेजर डिस्ट्रिक्ट रोडा वयल्यान साळावलेच्यान पायपलायन आहली ती आज परती फुटले कडेन आसा। ही एकूच सदां ह्यो कितलींशीं वर्सां जालीं सरकारान हेजे पयलीं MLA जे पयलींचे MLA जे आसले हेणी हेजे पयलीं कितल्योश्यो कोट्यांनी रुपयांच्यो पायपलायन घातल्यो पूण रस्तो जर खणत जाल्यार तितून एक सुद्दां पायपलायन म्हूण ते दिश्टी पडना। CMान सुद्दां ह्या पायपलायनी इनॉग्रेशन केलें पूण हांगा पायपलायनी ना। आतां इनॉग्रेशन केलें म्हूण ते CMा विचारचें पडटलें कित्याक ह्यो नुस्तें इनॉग्रेशन केलें म्हूण जायना, त्यो पायपलायन घातल्या काय ना त्यो पळोवपाक जाय, तितूंतल्यान उदक येता काय ना म्हूण तें पळोवपाक जाय, तें कोण पळयना। हांगच्यान कितलींशीं पायप गेले कडेन आसात पूण खंयच्या पायपाक उदक ना। आतां खंयची पायपलायन तेणी घातली आनी खंयची पायपलायनींतल्यान उदक येता म्हूण तें कळना। हांगा लोकांक उदक मेळना आनी हांगा हजारान लिटर जें आसा जें उदक व्हांवून गेले कडेन आसा, वेस्ट जाले कडेन आसा। PWDची उदकाची जी डिपार्टमेंट आसा हें कितें करता तें हें कोणाक खबर ना। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।